तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. एलिझाबेथ प्रसूत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे ताय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची सेजा सांबारिया आनी सोयरी दायरी तिका पोरबी दिवंक लागली. 8व्या दिसा बाळकाची सुनोद करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकारियास म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हणलें, ना, ताका जुवांव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी तांणी तिका सांगलें, तुज्या गोत्रांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची कुशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें आनी ताणें फोडी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुवांव. आनी सगळीं अजाप जालीं. तेच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुदयाच्या आख्या दोंगरी मुडकांत ह्यो खबरो गाजल्यो आनी आयकोतेल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हणलें, हो भुरगो कसलो उतरतलो असो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सवे आसलो. आनी बाळूक वाडटा वाडटा बुदीन ओकोट जायत गेलो. इस्रायलाक सोबे माजार दिसती पडोवीर तो अरोण्यांत रावलो. जेजू क्रिस्ताची बरी खबरी. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणीनो, जोआन बावतिस्ताची परब आयज आमी करता. आनी हे परबे दिसा आमी कितें शिकूंक जाय आनी कसली भास देवाक दिवंक जाय. तो जल्मलो एके आवय बापायक जांकां सैमान भुरगें जावपाची नासले. ती पिरायेन वाडलेली. दे वर एडवान्स्ड एज. आनी देवान एक अजाप करून हे जाणटे पिरायेर तांकां हे भुरग्याचें देणें दिलें. अजापानूच देवान जोआन बावतिस्ताक जल्माक हाडलो. एक खेरीत काम ताका दिलें. ताचें काम कितें? ताचें काम, तुमी आतां इतलीं वर्सां जोआन बावतिस्ताची परब करतात. आमकां चडसो उगड आसा बांयत उडी मारतात म्हण ताची परबे दिसा. ताचें काम कितें आसलें? ओय मातशें मायकार मातशें सांग. आख्या संवसाराक जेजूची बरी खबर परगटपाचें. ताचें काम जेजूची खबर परगटपाची. जेजू येवपाचो आसलो, ताका जेजूची वाट ह्या संवसारांत तयार करूंक, एक पोरजा तयार करूंक देवान ताका एक प्रवादी कसो ह्या संवसारांत धाडलो. एक प्रॉफेट कसो ताका धाडलो. आनी ताणें जेजूची वाट तयार केली, पोरजेक तयार केली. तो उदकाचें पवित्र स्नान दितालो आनी ताणें सांगलां, म्हज्या उपरांत येतलो तो आत्म्यान स्नान दितलो म्हूण. तो प्रवादी. तुमी हे सायडीन आहात ती भयण्योच आहात. तुमी सांगशात आयच्या काळाच्या खंयच्याय प्रवाद्याक तुमी वळखतात?
जिवे असलेल्या मनशा मध्ये तुम्ही खंयच्याय प्रवाद्याक वळखतात? तुम्ही भाव कितें म्हणटात हे सायडीन आहात ते तुम्ही कोणूय आयच्या काळाच्या जिव्या प्रवाद्यांक वळखतात? डायगो कितें सांगता तूं? आमी सगळीं प्रवादी बावतिस्माच्या दिसाकतान आमचेर शिको मारला पवित्र आत्म्याचो आनी त्या दिसाक आमकां पवित्र आत्म्याचें बिराड केला, मंदिर केला. आनी वोड तुमी मतीन दवरची. कोरिंतकारांक बरयल्ली पयलीची 3रो आवेरसोर 16वी 17वी वोड. तुमी देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे भितर जेता म्हूण तुमी नकळत. कोणूय हे देवाचे मंदिर ताचो द्वेष करतीत जाल्यार देव ताचो नाश करतलो. कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र आनी तुमीच ते मंदिर. आनी पवित्र आत्मा आमकां दिला. आमी प्रवादी हे प्रवाद्याचें काम करूंक. आनी प्रवाद्याचें काम म्हणल्यार कितें? प्रवाद्याचें काम हांव तुमकां वाचतां, म्हजें सांगना. जेरेमियासाक प्रवादी म्हूण देवान विचून काडलो आनी अशें म्हणलें जेरेमियासाच्या पुस्तकांत पयल्या आवेरसरांत 4 ते 10 वडींत हें सगळ्या क्रिस्तांनी जाणो जावंक जाय आसलें. हें वाचात तुमी. जेरेमियासाची पुस्तक पयलो आवेरसोर 4 ते 10 वोड. आनी अशें सांगलें जेरेमियासाक ही उतरां देवान सांगली. कुसव्यान तुका आकारचे आदी हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मोवचे आदी हांवें तुका संस्कारलो. बिफोर यू वर बॉर्न आय कॉन्सेक्रेटेड यू. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. ही उतरां आमकांय लावूंक जातात. आमकांय देव वळखता. केन्नासून आमकां वळखली? कोणी सांगशात हांगा फुडल्यान आहात ती? देव तुमी हे सायडीन आहात ती कोणी सांगशात केन्नासून देव आमकां वळखता. सारके म्हजें उतर न्हय हें. सारके पवित्र पुस्तक एफेसकारांक बरयल्ली चीट पयलो आवेरसोर 4 वोड. थंय अशें आसा. संवसार रचचे आदी देवान आमकां विचून काडली आनी जेजू उद्देशी आमकां जल्माक काडली आनी ताचे उद्देशी आपली भुरगीं केली. केन्नासून देव वळखता आमकां? देवाचे येवजणेंत आमी आसल्या. We were in the plan of God before the foundation of the world. God knew us before the foundation of the world. Mullyar millions and millions of years ago. देव आमकां वळखता. नांवान वळखता. आतां देवाक जाय तेंच नांव आमकां दिलां. आनी देवान आमकां जॉन बावतिस्ता भाशेन प्रवादी म्हूण नेमल्यात. आनी आमकां बावतिस्माच्या दिसा शिको मारला आनी ताच्या आदारान आमी प्रवादी जावंक आपयल्यात. आनी जेरेमियासान कितें म्हणलें? हांवें म्हणलें सर्वेस्परा पडे हांव उलोवंक नकळो. हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय ताका सांग. तांकां भियो नाका. कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवे हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. आमकां कितें कामाक विचून काडली जायत आमी ना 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 दुसऱ्याक सांग दाखयता. आमकां प्रवादी केल्यात आनी पवित्र आत्मो दिला आनी देव म्हणटा भिये नाकात. हांव आहा तुमची राखण करूंक.
आमची राखण करूंक आमच्या बरोबर देव आसा ताचें नांव हांव आसा म्हणल्यार सगळ्या वेळार आसा तो आमच्या उजव्याक दाव्याक फुडल्यान फाटल्यान आमच्या वयर आसा ताणें आमकां काम दिलां आनी जेजूनय आमकां सांगलां कितें काम आमचें दर एका शिसाचें मार्कू प्रमाणे शिव वर्तमान 16 वेर्सूर 15 वडीत म्हणलां सगळ्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर परगटात सतमानतेल्याक पवित्र स्नान दियात सतमानतेल्या सभे ह्यो कुरवो आसतल्यो म्हज्या नांवान देंवचार काडटली आठव्यो भासो उलयतली म्हणल्यार विचित्र भासो उलयतली सरप दोत्तली वीक प्यायल्यार लागचें ना पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां बरी कोत्तली कोण कोत्तलो जेजू आनी कोणा उद्देशी कोत्तलो सतमानतेल्या उद्देशी म्हणल्यार सगळे आमी सतमानता तांणी तांचे उद्देशी जेजू ह्यो खुणा घडोवंक सोदता आमची एक भयण मेल्या सालेरीन थोडे दीस जाले तिची धूव एक साश्टी काजार जाल्या ती म्हाका 4 दीस जाले येवन मेवली आनी ती दुखां घडोवन सांगता म्हाका म्हज्या युटरसांत गुडो जाला ट्युमर जाला ऑपरेशन करूंक जाय म्हूण सांगलें हांवें सांगलें तिका ती मागणें करूं म्हूण येयल्या हांवें सांगलें तूं सतमानता जाल्यार हो ट्युमर नाच जाता आयजूच तें सतमानूंक जाय जेजू म्हणटा सांसवांच्या बियेदो बार्त आसल्यार हे बार्तान हे दोंगराक हांगासान तुवें वच म्हणल्यार दोंगर आयकतलो सतमानतेल्याक कांयच आगोड जावचें ना तुवें सतमानता म्हणलें वय म्हणून लागलें तुजो म्हणलें हो दोंगर ट्युमराचो नाच जाता आयजूच आनी तिका तें मागणें दिलें जेजूच्या गायांनी आनी रोगतान म्हाका पेकोवणी मेवली आनी म्हजो ट्युमर नाच जालो हात दवरून मागणें कर म्हणलें तिका 10 मिनटां सुमार दवरली उपरांत तिका सांगलें हांव थंयच आसलो आनी कोण आसलो म्हजेशी 10 मिनटांनी हांव तिचेर तिका सांगलें हात दवर आनी हांवें मागणें केलें आनी तिका आदींच सांगलें आतांच वेता रावंक जायना ट्युमराच्यान म्हणलें आनी मागणें कोत्तूच ती आपल्याक बरें दिसलें तूं चॅक कर म्हणलें ऑपरेशनाक पडचें ना तुका ऑपरेशन करूं वचो नाका पोत्तून तुवें स्कॅनिंग केल्या बगो काल 2 देड वरांचेर ती आयल्या आनी म्हाका सांगता स्कॅनिंग करून कांयच पडूं दोतोरान सांगलां ऑपरेशनाची गरज ना हें सगळें तुमचेशी घडटलें हें हांव शिकयता हांगा हांव एक वातावरण तयार करता आय एम क्रिएटींग एन एनवायरमेंट वेर गॉड वॉन्ट्स टू bring out that power which is within us and heal everyone. आमचे भितर देवान पदवी ओतयल्या ती पदवी भायर सरूंक जाय आमच्या भावार्थान आनी ती पदवी पेकोणी लायता म्हज्या भितर आहा ती पदवी पवित्र आत्म्याची ती तुमकां दर एकल्याक दिल्या तुमचे भितर आहा आय ट्यून इन विथ गॉड हांव देवाच्या एकवटान रावंक वावुरतां म्हाका चुकी जायनाय न्ही हांव वावुरतां जी कोण मोगान जेतात तांचे सगळे देव आसा जी कोण रागान जेतात तांणी देवाक आपले जिविताचें दार दांपलां म्हणटच आमी मोगान जेवंक पवित्र आत्मो दिला आनी हो पवित्र आत्मो जो आहा देवाची पदवी शीम आनी मेर नासलेली पदवी आनी ह्या पदवेन देव जेजू कित्याक म्हणटा तुमचे लागीं जायना तसलें कांयच ना नथींग इम्पॉसिबल इन द लायफ ऑफ दोज हू बिलीव इन मी म्हजेर सतमानतेल्या लागीं जायना तसल्यो कांयच वस्तू नाय हें हांव सतमानतां हे भावार्थान मागून HIV पासून AIDS जाल्ली बरी जाल्या आनी जातात तुमचेंय सोबें जातलें आनी
देव जेन्ना ह्यो घडण्यो घडटा तेन्ना हे आमी प्रवचन करता, देवाचें उतर उलयता, ते तिरायता. म्हणल्यार God is confirming by the wonderful things happening on the life of the preachers. म्हणल्यार देवाचें उतर परगट्टेल्यांचें उतर तिरायता ही अजापां विस्मितां करून. आनी तुमचेय सगळें ती जावंक देव येवजिता. फायदो काडात. Don't think that you will have all the time this opportunity. सदांच तुमकां ही संदी मेवतली शिकूंक म्हूण सजमो नाकात. देवाचें उतर सदांच आहा, ताचो फायदो काडात. आनी पदवेन बोरलेली जायात. पदवेन बोरल्या तुमकां ती पदवी भायर सरूंक जाय. द पावर हॅज टू बी रिलीज. आनी तेन्ना हिलींग जाता. आनी तुमी आमी सगल्यांनी हें उतर परगटूंक जाय. सगळ्या संवसाराक वचूंक जाय. आमी चडशीं कॅथलीक हें सजमूंक नात. आमचें खाशेलेपण कितें, खेरीतपण कितें एका क्रिस्तांवाचें. जेजून कितें सांगलां, सगळ्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर परगटात. आनी चडशीं परगट्टेलीं क्रिस्तांवां नात. भोंवतणी तुमकां सगल्यांक देव उस्कायता. ही परब केल्यारूच पुरो ना. हे परबे सुमयार कोण कोण बांयत उडी मारता. आदी सुबेज मारतालीं, तेची गरज ना. तें क्रिस्तांवपण न्हू उडी मारप बांयत. तें क्रिस्तांवपणा भायर थिंगा मागीर सोरो दितात, बोतले दितात. नवी काजारी आहात ती सोऱ्याच्यो बोतले दितात. हें क्रिस्तांवपण न्हू. आमी ताणें उडी मारली बागेवन जॉन बातिस्तान आपले मांयच्या कुसव्यान. आमी तो खुशालकायेन उडी मारली. जेजूक तेची भेट जाली म्हूण. माय मारयेच्या कुसव्यान जेजू आसलो. एलिझाबेथीच्या कुसव्यान जॉन बातिस्त आसलो. तांची भेट जाली तेन्ना तो खुशालकायेन उडी मारली. आमी जेजू आमचे बरोबर आसा म्हूण सदांच खुशाल जावंक जाय. आनी देवाची बरी खबर परगटूंक जाय. आनी एका प्रवाद्याचें काम कितें तें हांव हें वाचून तुमकां सांगता. म्हजी उतरांनूय देवान ताका म्हणलें, हांव भुरगो अशें म्हणो नाका. हांव तुका धाडटां तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें ताका सांग. जेरेमियासाक सांगता देव, तांकां भियो नाका. कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सोबे हांव आसा. तुजी आनी म्हजी राखण करूंक देव आसा. आनी ही खबर परगट्टा तेन्ना जायते आडकोडी पूण तूं भियेनाका म्हणटा देव. उलयता तो तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पडे म्हजी उतरां तुज्या तोंडान हांव घालता. देवान आमच्या काळजांत आपली उतरां घातल्यात पवित्र आत्म्या उदेशी. ही देवाची उतरां आमचे भितर आहात. पवित्र आत्मो ती आमकां सांगता, शिकयता. आनी कितें करूंक आमकां हे प्रवादीक काम कितें आमी करपाचें, देवाचें उतर परगटपाचें. आनी दुसरें काम म्हणल्यार उमटून आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी बोंपूंक. सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राजांचेर आज हांव तुका अधिकार दिता. हें काम प्रवाद्याचें. आतां शेतां रोयतलीं वोंबल्याक थोड्या तेंपान तांकां नेर येतलो. आमी कितें कोत्ता, बरी पीक जावंक तो नेर काडटा. आनी हें कितें उमटून आनी मोडून उडोवंक म्हणल्यार आमच्या समाजान कितें वायट आसा नेरा भाशेन, वायटव्यो सुयो आहात, वायट करण्यो आसात, लोक वायट चालीन चलता. हें सगळें वायट उमटून उडोवंक आमकां देवान प्रवादी केल्यात दुसऱ्यांक आदार दिवंक. आनी मोडून उडोवंक सगळ्यांचे मनशाचेर आड वेता तें मोडून उडोवंक आमकां देवान ही अपवित्र आत्मो दिला. आनी नव्यान बांदूंक एक नवे तरेचो समाज बांदूंक जो एक मनीस दुसऱ्या सोबे
देवाचें सारकें सुरोपाय पळयतलो, मानार लेखतलो, मोगान वागयतलो, समजतलो, बक्षितलो, आदार दितलो, असलो समाज घडोवंक आमकां देवान प्रवादी केल्यात आनी पवित्र आत्मो दिला. आनी हें काम करूंक बायगेवन जोआ बावतिस्तान आपलें जिवीत भेटयलें मरो पासून आमकांय देव आपयता. ताचे परबे सुमयार आमी हें मोतीन धरुया. आनी आयज दोग जाणांक पूण तुमी आयकलां हें देवाचें उतर, ताची सजमणी तुमी दोग जाणांक पूण सांगूंक जाय, सुबेज जाणां सांगचें की आमी सगलीं बावतिस्माच्या दिसाकतान आमकां पवित्र आत्म्यान मागल्यान आनी प्रवादी कशी संवसारांत धाडल्यान ही देवाची बरी खबर परगटूंक, देवाचे एकचाराचे राज बांदूंक आनी समाजांत आसा तितलें वायट उमटून उडोवंक हें करूंक हे भेटेंतल्यान आमकां कृपा मागुया.